म्हाका कळना कित्याक की म्युनिसिपाल्टी आमगेले पी एफ कित्याक पेंडींग दवरता आनी कित्याक डिले करता तें. आमी जेन्ना लास्ट इयर जे आमचे सिनियर सिटीजन सात जाणांक जे डेली वेजीस काम करताले आनी तेंकां पी एफ मेळनाशिल्ले, आमी जेन्ना डायरेक्ट आमी ऑफिसरांक हाडून सगळे ऑफिसर केन्ना हाडूं नाशिल्ले, आमी ऑफिसरां ऑफिसांत बसोवन तेणी सगळे पी एफ एकठांय करून आमी दिल्ले आनी आमकां खूब त्रास पडले. आनी जी आमी सिस्टम केल्ली सारकी इजी सिस्टम आशिल्ली, तरी पूण आजून पासून म्युनिसिपाल्टी कित्याक सोजमना म्हाका कळना, ती सिस्टम कित्याक फॉलो करना. आज हे सगळे इतली जाण आपले पी एफा लागून आयल्या, म्हाका इजी प्रोसेस आमी तेंकां दाखयलो कशे भाशेन हे करपाचो, सगळें दाखयले, आजून पासून तें कित्याक करना तें कळना म्हाका. काल एकटो आमचो एकलो गांवचो तेगेलो बापूय मेलो आनी बापायचे ते पी एफ हाडपा लागून तेणें केलो, तो तेका सांगता बिचोली वचून बिचोली वचपाक कितें करत आसा, जेन्ना तेगेलो पी एफ नंबर आसा तेणें इजिली क्लेम करपा जाता. म्हाका कळ्ळें इतली आमची म्युनिसिपाल्टी जाण जावन पासून तेंकां त्रास करता, हे त्रास जावची न्ही. सपोज असले त्रास करपाक लागले परतून म्हाका भायर येवन धरणां करपाक पडटले, आनीक ही तेंकां ती सिस्टम आसा तेंकां दाखोवपाक पडटले. आनी तर करना जाल्यार हांव अवश्य भायर बसतलो आनी तेंची न्याय दिवपाक लायतलो आनी हांव करतलो, कित्याक तेंकां अशे त्रास जावपाक जायना. ते आपली त्रास काडून काम करता, जे तेंकां तुमी फिक्स करना, फिक्स करना जाल्यार तुमी हेचीच तुमी जेन्ना जेन्ना तेंकां गरज आसा, पयशांची गरज आसा तेन्ना तेंकां पी एफ काडपाक मेळपाक जाय. आनी अशी सिस्टम जाल्ली आहा आतां, तूं केन्ना काड, तूं कितली वर्सां काम करता तितली टायमार तुका पी एफ काडपाक मेळटा, ती सिस्टम तेंकां दाखोवपाक जाय. तेंकां गरज आसा पयशांची, हें करना जाल्यार म्हाका रस्त्यार येवपाक पडटलें आनी भायर धरणां करपाक पडटलें म्युनिसिपाल्टी भायर. आर ऑल आवर वर्कर्स पेईंग, दे आर ऑल म्युनिसिपल वर्कर्स पेईंग रेग्युलरली पी एफ अमाउंट एवरीथिंग. They don't get on their mobile the balance. They're teaching them. So on the balance, what is exactly is there? So they wanted to know. She is being a consultant, Mrs. Salgaonkar. She is teaching them how to get your balance. Everything is there. Everything, all the payments are done. Sakya balak, kain se kona jekhay uri le na. Much guarantee agani. Tijan giun giu zata guarantee. Kon zata kine ki tanka the aplele koshe aila koishe. आसात कितले बॅलन्स आसात, आमी काडपाक गरजेक काडपाक जाय, आमी केन्ना काडपाचें हाची तांकां सगळी म्हायती जाय आनी ती कशी पद्दतीन फुलोवचो त्या बद्दल तांकां ते मुद्दो वी कन्सल्टंट आशिल्ले कारणान ती तांकां शिकयता. आणी काय ना, तेंचे काय ना, सद्या ते सगळें सॉर्ट आवट जातले, मागीर कळटलें कोणा कोणाची उरता जायना कित्याक. ते आतां सद्या तरी तांकां ते सगळें शिकोवपाचें काम चालू आसा, अकाउंटंट आसा, स्टाफ आसा, काही आधार कार्ड बी लिंक जावपाक, हय थोडी लिंक जावपाची आसा आधारची. आतां ते कळटा, फायंड आउट करतात कितें कितें कमी आसा ते कागद दिवपाक, तांचो पास बूक आसतलो फुडें सगळे बँकेचे, ते कितले तेंचे कडेन आसतले पयशे सगळे.